गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल 2025 हाचे 10वे, 11वे आणि 12वे एडिशन हे आज सावन म्हळ्यार 14 ते 17 ऑगस्ट मेरेन पणजे आयनॉक्स हांगासर आसतले। ह्या वेळार जायत्या सिनेमांचे स्क्रीनिंग जातले। त्याच प्रमाण कित्येक वर्कशॉप्स आणि मास्टर क्लासेस ह्यो सिनेमा क्षेत्रांत फामाद आशिल्ल्या व्यक्तिमत्वाकडल्यान आसतल्यो, जे नीलप कौल, पंकज सक्सेना आणि चिता यजनेश शेट्टी सारकिले नामनेचे लोक आसतले। तसेच 48 आवर्स शॉर्ट फिल्म कॉम्पिटिशनाचे निकाल ह्या वेळार जाहीर जातले। तसेच वर्षा उजगांवकर एक नामनेची अभिनेत्री, गायिका, मॉडेल आणि समाज कार्यकर्ता जांचो जन्म गोंयांत जाल्लो, जाणी हिंदी, मराठी आणि कोंकणी सिनेमात आपलें बरेंच योगदान दिलां। तांकां लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड भेटोवन तांचो भोवमान जातलो। हो कार्यक्रम आयतारा 17 ऑगस्टाक जावपा आसा। दरम्यान सिनेमा मोगी, सिनेमा क्षेत्रांतले व्यक्तिमत्व तसेच विद्यार्थ्यांक लेगीत रजिस्ट्रेशन करून ह्या सिनेमांचो आस्वाद घेवंक मेळटलो। ओके, सुवाळ्याचे उक्तावण करपा खातीर आमी सुरवात करूया दीपक प्रज्वलन। Okay, we also have Michael Lobo sir here and Daji Sarkar sir. Can we please have you on stage? And also Daji Sarkar, please. Premanand Sheikh sir is also here. Can we please have you on stage? हांचे कडेन आमी मागता की ह्या शुभ कार्याची सुरवात जावची। गणपती बाप्पा मोरया। ESG म्हटल्यार आमी फकत इफी म्हणून चिंतात। We only think it is only to do once in a year IFI, but no. Besides, one will create employment for our locals and attract quality tourists. Celebrating 75 years of Goan films and Goan cinema. आमचे पयलेच गोवन फिल्म, गोवन सिनेमा मोगाचो आवडो 1950. आतांच आमी एवी पयला and by God's grace and all, this is the 75th year. A big congratulations, first of all, to all the filmmakers whose film will be showcased here at this festival all together. And we also remember from 1950 till date, so many of our filmmakers, our Goan artists, technical staff, everyone. I wouldn't name anyone, but you all are so great. And as Goans, we feel so proud of each one of you. For this festival, altogether 19 feature films will be screened and 4 non-feature films. जितली पिक्चरां आमकां येयली तितली 19 feature films as well as 4 non-feature films. सगळी without the able leadership of our chief minister screen जावची. ओ उमेद आमचो फिल्म मेकराचो आपल्याचे पिक्चर स्क्रीन जावचे म्हणून. फ्रॉम 2018 to 2023 जितली पिक्चरां आमकां येयली तितली आमी स्क्रीन करतली आनी शॉर्ट फिल्म्स 20 फिल्म्स आमकां येयल्ली शॉर्ट फिल्म्स whose topic was शेजारी and we had given them 48 hours. त्यांची last this on the 17th the award winning films will also be screened. This year आमचो लोगो आम्ही लॉन्च केला शंख
spiral shell. This only signifies शंख म्हणटा तो आमचो सैमाचो एक मोलादीक हिस्सो. आनी जेन्ना आमी शंखान कितें उलयतात कितें आवाज काडटात इट एकोज. The very fact we have chosen this as a logo is to see that the message given by each of our filmmakers, कोल्हे पिक्चर काडटा तेन्ना एक पूण मेसेज आसता तितून, so that your message goes to the ends of Goa, to the ends of our great country and to the ends of the world. That's why this logo has been chosen. Good evening, friends. 10th, 11th and 12th episodes of the Goa State Film Festival 2025. हाच्या इनॉग्रेशनच्या या खासा सोहळ्याक आमच्या मदीं आसात आमची ESGची वायस चेअरमॅन मॅडम निलाला लोबो, खासा गेस्ट म्हणून ह्या कार्यक्रमाक हजर आशिल्ले श्री मोहम्मद अली, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आणि फिल्म मेकर्स दामू नाईक, बाकीचे प्रेझेंट आशिल्ले सगळे आमदार आणि म्हज्या मोगाळ गोंयकार भाव आणि भयणांनो, फिल्म प्रोड्युसर्स म्हज्या बरोबर जे सगळे वयर आयिल्ले म्हाका वयर घेवन आयिल्ले तांचे सगळ्यांचे हांव 19 फिल्म प्रोड्युसर्स ह्या पार्टिसिपेट जाता तांकांय बी खूप खूप हांव तांचे अभिनंदन करता. आणि खासा करून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी हांच्या वतीन आमी ह्या 3 फिल्म स्टेट फिल्म फेस्टिवलाचो एकत्ररित्या 14 पासून 17 पर्यंत मनयता. मॅडम निलाला लोबो हांणी समेस्त फिल्मां पळयात, फिल्मां शिकात आणि तुमच्या मदलो क्रिएटिविटी, तुमच्या मदले टॅलंट, तुमच्या मदले इनोव्हेशन्स पयलीच फावटी लोकांक दाखोवपाची संद ही तुमच्या मदीं आसा. सातत्यात आमी पळयता की रिजनल लँग्वेज प्रमोट करची म्हणून कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान गोंयांत फिल्म जावप हे गरजेचो आसा. आणि कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान फिल्म करपी फिल्मां हे आमी एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या वतीन दर वर्सा तांकां फिल्म प्रोड्युसर, एक्टर, एक्ट्रेस ह्या सगळ्या जाणांक अवॉर्ड फावो जाता. आमी दर वर्सा दिवपी फिल्म सबसिडीज ह्यो ज्यो आसा ह्यो फिल्म सबसिडीज सातत्यात दिता. अंदू 75वो फिल्म फेस्टिवल आमी पळयता की 75 वर्सां गोंयच्या ह्या कोंकणी फिल्म महोत्सवाक पुराय जाता. 1950 सुरू जाल्लो हो फिल्म महोत्सव गोंयांतलो तसो पळोवंक वचत पयले फिल्म हे सुरू जाले आणि ताज्या उपरांत गेली 75 वर्सां बारीक व्हड अशी वेगवेगळी फिल्मां तयार जाली. पण ही सगळी फिल्मां तयार जाता आसतना आमी पळयलें की केन्ना तरी आमकां नॅशनल अवॉर्डूय मेळ्ळे, केन्ना तरी आमी ऑस्करातूय गेले आणि कोंकणी लँग्वेजीक एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर व्हरपाची संद गोंयच्या कलाकाराक दिली. तशें पळोवंक वचत जाल्यार ही माची गोंयच्या कलाकारा खातीर एक योग्य माची आसा जो खरोखरूच आपल्याक फिल्म इंडस्ट्रींत वचपाक सोदता, फिल्म इंडस्ट्रींत आपलें करियर करपाक सोदता. ताज्या खातीर खरें म्हणजे ही व्हड संद आसा आणि त्याच संदीचो फायदो फुडले 4 दीस तुमी घेवं येता. कारण आमच्या गोंयांतले सगळे प्रोड्युसर, डायरेक्टर्स, एक्टर आनी एक्ट्रेस ह्या 4 दिसाच्या निमित्तान ESG आयनॉक्स ह्या पुराय परिसरांत फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर तुमच्या मदीं वेगवेगळे वर्कशॉप घेवपा खातीर, सिनेमॅटोग्राफी हाचेर वेगवेगळे उलाप आनी दिवपा खातीर आमचे एक्सपर्ट्स हांगासर आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर जे आमचे परिक्षक हांगासर येतले ते फिल्म स्क्रिनींगूय करतले आनी त्या निमित्तान आमकां वेगवेगळी फिल्मांय पळोवपाक मेळटली. ही संद घेवन की गोंयांतल्या तमाम म्हणजे आमी म्हणटा तशें गोंयांत खरी बरी संद सरकारान सातत्यात म्हणजे थिएटर आनी एक्टींग म्हणजे ड्रामा एक्टींग हाच्या निमित्तान जरी आमी आमचे एक्टींग स्कूल ऑफ ड्रामा हातूंतल्यान निर्माण करून दिल्या आणि त्याच बरोबर आमच्या ल्हानपणांतल्यान गोंयांतले कलाकार जावचे हाच्या खातीर जावं ते बाल भवनाच्या वतीन सुरू केल्ली आमची बाल भवनची धाकटुली सेंटर्स आसतली किंवा कला अकादमीची सेंटर्स आसतली किंवा नव्यान सुरू केल्ले आमी पळयता की थिएटर आसतले, तबला आसतलो, पेटी आसतलो, स्कुलांतल्यान एक्टींग आनी ड्रामा हातूंतल्यान सुरू केल्ल्यो क्लासीस आसतल्यो. गोंयांत एक कलाकार घडपाची संद ही सातत्यात आसा आणि म्हणून तर सैमान दाटलेल्या गोंयांत आमच्या लता मंगेशकरा पासून ते आमी पळयता की कितलेशेच कलाकार ते सातत्यात घडत आसा. नव्यान कलाकार जावचे म्हणून तर अशा पद्दतीचो एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाच्या वतीन हो केल्लो यत्न आसा आणि आमच्या भाशेंतल्यान कलाकार फुडें येवचो म्हणून म्हाका दिसता हो एक एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्यांनी केल्लो हो प्रयत्न आसा. हांव खरोखरूच एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आणि आमची एंटायर टीम हांचे खूब खूब म्हणजे ऑल द डायरेक्टर्स ऑफ द एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, बाब शर्मद आसतलो, बाबा आसतलो, सगळे जाण तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फाटले 1.5 ते 2 म्हयने जाले एफर्ट्स घेतला. तांच्या खातीर एकदा नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो कारण हे फिल्म फेस्टिवल
एक बऱ्या लेवलाचेर हाडपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केला. म्हाका खोस आसा की हे आमी जरी ना म्हटलें की इफी खातीर आमी सगळे जाण पास मागत आसता. इफी खातीर जरी आमी म्हटलें की ह्या फिल्म फेस्टिवलाक येवपाक पासाची गरज ना, बट त्याच धर्तीचेर तुमी येवचे आनी ज्या फिल्म फेस्टिवलांतल्यान गोंयचो इतिहास आमच्या मुखार दवरलो, गोंयचो फ्युचर आमच्या मुखार दवरपाचो यत्न आमी हातूंतल्यान केल्लो आसा. म्हाका खात्री आसा की येता त्या वर्सा आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात हातूंतल्यान इम्प्रुवमेंट जातले आनी एंटरटेनमेंट सोसायटी विथीन जो सपोर्ट आमकां म्हणजे फिल्म फॅटर्निटी खातीर दिवपाक जाय, दे हॅव गिवन मी द रिप्रेझेंटेशन, ताच्या खातीर जे काही चेंजीस करपाक जाय डेफिनेटली ते चेंजीस जे आसा पळय न्ही हे ताच्या खातीर करतले. आनी दोज आर रेडी टू कम इन द फिल्म इंडस्ट्री, फिल्म फॅटर्निटी हितून येवपा खातीर जो सपोर्ट सातत्यान एंटरटेनमेंट सोसायटी कडल्यान तुमकां जो मेळटा हो आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमी पळयता की गोंयांतले वेगवेगळे कलाकार हे म्हणजे हॉलिवूड आनी बॉलिवूडात वचपाची गरज आसा, तितको टॅलंट हो गोंयांतल्या कलाकारां कडेन आसा. आमी फक्त तांकां फिनिश करपाची गरज आसा आनी अशा पद्दतींतल्या ह्या फिल्म फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण जर ते करपाक शकले जाल्यार इट इज पॉसिबल आसा. गोंय सारकिल्या ल्हान राज्यांतल्यान आमी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल 2004 गेली 20 वर्सां कंटिन्युअसली घडयता. नॅशनल आनी इंटरनॅशनल ग्लोबल हांगासर जे एक्टर आनी एक्ट्रेस हांगासर येता तांच्या कडल्यानूय बी आमकां जायते फावटी जायत्यो गजाली शिकपाक मेळटा. गोंया सारकिल्या राज्यांतूच म्हाका दिसता संजय शेटये मराठी फिल्म फेस्टिवल हांगासर घडोवन हाडटा. म्हणजे तुमी पळयात की गोंयांत जर 3 वेळार फिल्म फेस्टिवल जाता, एकदा मराठी फिल्म फेस्टिवल जाता, एकदा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जाता आनी एकदा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाता. आमच्या तुमच्या खातीर खरोखरच ही व्हड गजाल आसा पिक्चर मोगींग खातीर, कारण आमकां हे पळोवपाची संद आमकां मेळटा. म्हणून हांव परत एकदा म्हणजे गोंयांत आशिल्ल्या सगळ्या फिल्म इंडस्ट्रींतल्या फिल्म फॅटर्निटींतल्या लोकां खातीर सदोदीत तेंको दिवपा खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत तुमच्या बरोबर आसतलें. तुमी अशाच पद्दतीन गोंयचो सैम आमी म्हणटा तशें गोंय जर सगळ्यांच्या मुखार वतलें आसत, गोवा म्हणजे सन, सँड अँड सी न्ही, गोंयांत वायल्ड लायफ आसा, वायल्ड लायफ सँच्युरीज आसा, गोंयांत रुरल लायफ आसा, गोंयांत स्पिरिच्युअलिटी आसा, गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार वेलनेस टुरिजम आसा. हे सगळे मुखार हाडपाचे एकदां संद जर खंयच्यान मेळटा आसत जाल्यार ती फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान मेळटा. म्हणजे आमी जाका म्हणटा की आजुनूय बी जे गोंय एक्सप्लोर करूंक ना ते गोंय जर एक्सप्लोर करतले आसत जाल्यार ते फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकता. म्हणून हांव म्हज्या सगळ्या फिल्म प्रोड्युसरां कडेन मागता, फिल्म डिरेक्टरां कडेन मागता की गोंयांतल्या अशा भागात शुटींग जावची की जो भाग आजुनूय कोणीच केन्ना एक्सप्लोर करूंक ना, आजुनूय केन्ना कोणी पळोवंक ना. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वतना आमी सगळे जाण पळयता की चेन्नई एक्सप्रेस हो जेन्ना वॉटरफॉल चेन्नई एक्सप्रेसाच्या उपरांत थंयसर येवपी टुरिस्ट एक खूब मोठ्या प्रमाणात वाडले. अशें वॉटरफॉलच न्ही, नॅचरल ब्युटी आशिल्लें आमचें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय हें जर आमी लोकां मुखार व्हरतले आसत जाल्यार ते कोंकणी फिल्माच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार जो आसा हो खूब बऱ्या पद्दतीन व्हरूंक शकता. ही आमच्या खातीर एक संद आसा, ती तुमी व्हरची अशें म्हाका दिसता. निश्चितच रित्या